ವಚನ ಸತ್ಯ ವಚನ ಭೂಮಿಗೆ ಬಂದ ವಚನ ವಚನ ಸತ್ಯ ವಚನ ಭೂಮಿಗೆ ಬಂದ ವಚನ ಆದಿಯಲ್ಲಿ ಇದ್ದ ವಚನ ನಮ್ಮ ನೋಡ ಬಂದ ವಚನ ವಚನ ಸತ್ಯ ವಚನ ಭೂಮಿಗೆ ಬಂದ ವಚನ बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. देवाचे उत्तर आमी नियाळ करया. उपरांत जेजू ताच्या सिनेगोगांनी शिकयत, राजाची बरी खबर गाजयत, लोकां मदली तरांची पिडाशिडा गुण करीत आख्खे गलिलेयांत भोंवलो. ताची कीर्त सगळ्या सिरियान गाजली आनी थरावळ पिडांनी कश्टतल्यांक आनी दुखीन वळवळतेल्यांक, देवसार लागलेल्यांक, मोरलूक आसलेल्यांक आनी आर मारलेल्यांक लोकांक ताचे सशी हाडली आनी ताणें तांकां गूण केली. गलिलिया, देकापुलीस शहरां, जेरुसलेम, जुदेया आनी योर्दानी पलतडी हेनेचो लोक हारिहारींनी ताच्या फाटल्यान वेतलो. देवाचें उतर हें, वाकणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, आयच्या ह्या नियाळान जेजूच्या मिसावाचो उद्देश कितें म्हणलें आमी जाणा जावया. जेजूच्या मिसावाचो उद्देश आमच्या जिवितांत ती आमी तो घडसून जिवंक जाय अशी कृपा मागया. पयले मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, जेजूच्या मिसावाचो उद्देश सांडून गेल्ल्यांक सोदूंक आनी बाचाव करूंक आयला. लुकाचो वांजेल 19 वाक्य 1-10 जाकेवा विशयंत आमी आयकता. जाकेवेक दुडवादीक मनीस पातकी म्हूण लोकांन उलयल्ले, पूण तो जेजूक पळोवंक आशेतलो आनी एका रुमडी रुखार तो सोडलो. जेजून ताका देखले आनी म्हणलो, म्हाका तुमगेर येवन रावा जाय. तेन्ना तो बदलाता आनी जाकेव म्हणटा, निजायकी मनशा भोंवतून सांडून गेल्ले सोदूंक आनी बचाव करूंक आयला म्हणलें समजता. वय मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, जेजू निजायकी सांडून गेल्ल्यांक सोदूंक आनी बचाव करूंक म्हणून आयलो. ताचें मिसांव पवित्रपणान जियेतल्यां खातीर न्हय, बगार पातकांत आनी सररितीच्या उण्यापणान जियेतल्या मनशा खातीर जावन आसलें. देखून सांडून गेल्ल्यांक सोदूंक आनी बापाची वळख दिवंक म्हणून तो आयलो म्हणलें कळीत करता. दुसरें मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, देवाच्या राजाची बरी खबर परगट करूंक तो आयलो. लुकाचो वांजेल अध्याय 4 वाक्या 40 आनी 2. दीस उजवाडताच जेजू नर मनीस नासलेले एका सुवातेर तो बायसन गेलो, पूण लोक ताची सोदना करीत तो आसले कडेन आयलो. आपणाक ताणें सोडून वचनये म्हणून तांणी ताका आडोवंक पळयलें, पूण ताणें तांचे लागीं म्हणलें, हे शहरांकी देवाच्या राजाची बरी खबर हांवें परगट करी जाय, कित्याक हेच खातीर म्हाका धाडला. वय मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, देवाच्या राजाची बरी खबर परगट करूं म्हणून जेजू ह्या संवसारी आयलो आनी ताणें ह्या संवसारी आपणाचें रूप घेतलें. नियमशास्त्र वा प्रवादेचें उतर संपूर्ण करूंक म्हणून जेजू आयलो. मातेवाचो वांजेल अध्याय 5 वाक्य 11 म्हणटा, जेजू दोंगरा वयल्या प्रसंगान कळीत करता की ताका नियमशास्त्र वा प्रवादेचें उतर संपूर्ण करूंक धाडलां. देखून जेजू म्हणटा, ह्या नियमशास्त्रांतले एक अति ल्हान नियम मोडटा वा तशें मोडूंक शिकयता
तसल्या सर्गींच्या राजांत निमानो म्हूण लेखतले. देखून तो नियमशास्त्र आनी प्रवादीचे उतर संपूर्ण करो म्हणून ह्या संवसारी आयलो. सोमेस्ताच्या सोडवणे पासून आपणाचो जीव दिवंक म्हूण जेजू ह्या संवसारीक आयलो. मार्काच्या वांजेलान अध्याय 10 वाक्या 35 आमी आयकता. जेबेदेवाचे पूत जाकोब आनी जुवांव जेजूसाची येवन म्हणाले, तुवें महिमेवंत पावताच आमचे भितरल्या एकल्याक तुवें उजव्याक आनी एकल्याक तुज्या दाव्याक बसयजय. हें आयकून बाकीचे दास शेस तांचेर रागार जाले. तेन्ना जेजून तांकां सरशी आपोवन म्हणालो, तुमचे मदले पयलो जावंक अपेक्षिता तो हेरांचो साकर आनी गुलाम जावं दी. मनशा पुती हेरांनी आपणाची साकरी करी जाय म्हूण येवंक ना, बागार आपलेंच हेरांची सेवा साकरी करी जाय म्हूण आनी सोमेस्ताच्या सोडवणे पासून जीव दी जाय म्हूण आयलो. वय मोगाच्या भावांनी भयणीनो, अपूर्बायचे गडीत हांगासर आमी वाचले. जेजू ह्या संवसाराक राय जावंक येवंक ना वा आपणाचे राज्य ह्या संवसारान परगट करीचे म्हणून येवना. तो सर्गींचे राज ह्या संवसाराक परगट करूंक आयलो आनी ह्या संवसारी राजांत तो जियेत आसतना सर्गींच्या राजाक आमी पयलें स्थान दिजय म्हणून सांगा लागलो. देखून मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, जेजू समेस्ताच्या सोडवणे पासून आनी आपणाचो जीव दिवंक ह्या संवसारी आयलो म्हणलें आमकां कळीत करता. जेजू आमकां समेस्तान सासणी जिवीत लाभच्याक ह्या संवसाराक आयलो. जुवांवचो वांजेल अध्याय 3 वाक्य 1 आमी वाचता. फारिजेवाच्या वर्गाचो निकोदेम नांवाचो जुदेवांचो अधिकारी एका राती जेजूसाची येवन म्हणालो, मेस्त्री तूं देवान धाडलेलो शिकोंदार म्हूण आमी जाणाव. तेन्ना जेजू ताका देवाच्या राजा विशीं शिकोवन दिता. ताका देवाच्या राजाची विशिश्टता समजयता. आखरेक तो आयिल्लो शेवट कळीत करता. मात्र न्ही, देवाचो मोग संवसाराक असलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपोवन दिलो. ताका सदमंतल्या कोणाचोच नाश जायना जावच्याक, बगा ताका सासणीक जिवीत लाभच्याक म्हणलें तो शिकोवन दिता. ह्या मारिफात आम्हा समेस्तांक सासणीक जिवीत लाभच्याक तो ह्या संवसाराक आयलो म्हणलें उगडापें करता. जेजू बापाक उगडापें करच्याक ह्या संवसारी आयलो. जुवांवचो वांजेल अध्याय 14 वाक्य 11 वाचता. जेजू लागीं फिलीप विचारता, सोम्या आमकां बापाक दाखय. तेन्ना जेजू फिलिपाक सांगता, फिलिपा, इतलो काळ हांव तुमचे सांगात आसुनी हांव कोण म्हूण तूं समजनाय. जाणें म्हाका पळयलां ताणें बापाकी पळयलां. तशें आसतना आमकां बाप दाखय म्हूण तुज्यान कशें म्हणयेत. हांव बापा सोबे आसा आनी बाप म्हजे सोबे आसा. देखून मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, बापाची वळख दिवंक, बापाची वळख ह्या संवसाराक दिवंक जेजू आयलो. बाप मोगाळ, बाप दयाळ, बाप कनवळो, बाप रागार जावन सावकास म्हणलें शिकून ह्या संवसाराक दिवच्या जेजू आयलो म्हणलें आमकां कळीत करता. सैतानाची कामां नाश करूंक जेजू आयलो. जुवांवचें पयलें पद अध्याय 3 वाक्य 8 म्हणटा, जो कोण पता करता तो देंवसार असो, कित्याक देंवसार सुरवेर तोन पतकी. देंवसाराची कामां नाश करूं म्हूण देवाचो पूत आयलो. वय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, ह्या संवसारार सैतानान आपणाचें जाळ उडयलें आनी साबार आत्म्याक आपणाशी ताणें घेतलें आनी हे आत्मे वळवळत आसतना जेजूक दूख भोगताली. देखून मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, जेजू म्हणटा, जो कोण पता करता तो देंवसार असो म्हणून सांगता. देखून मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, देंवसाराची कामां नाश करूंक म्हणून तो जेजू आयलो. आमचे आत्मे सैतानांत ओन घेवंक आनी आमकां साल्वसांव पाठोवंक, आमच्या आत्म्याचे साल्वसांव पाठोवंक
जेजू ह्या संवसारी आयलो म्हणलें आमकां कळीत करता. देखून मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, जेजू सैतानाची कामां नाश करूंक ह्या संवसाराक आयलो. जेजू समाधान हाडचे खातीर ह्या संवसाराक आयलो. जोहांचो वांजेल आदे 14 वाक्य 20 आनी 7. समाधान तुमचें तें हांव दवरून वेता, म्हजें समाधान तुमकां दिता. संवसार असलें समाधान दिवंक शकना. तुमी खंत काडची सोडा, तुमी भियोंचेय नाका. जेजू ह्या संवसाराक समाधान हाडूंक आयलो. ससनाच्या जिविताचें समाधान, आम्हा सर्वांक देवाच्या मोगाचें समाधान हाडूंक आयलो. आनी हें मोगाचें समाधान आमी हर एकल्यान भोगोजे म्हणून जेजूची आशा. देखून ताचे मिसांव हें समाधान ह्या संवसाराक जारी करूंक म्हणून आयले. जेजू म्हणटा ताच्या मिसावाचो खरो शेवट. देवाचो प्रेरकत्व म्हजेर आसा, कित्या दुर्बळ्यांक बरी खबर प्रगट करूंक ताणें म्हाका अभिशेक केल्या. बंदेंत आसलेल्यांक सुटका, कुड्ड्यांक दिश्ट, दंचतेल्यांक सवकासाय बसोवंक आनी सर्वेस्परांक दाखयामया दाखोवंक वरस पासार करूंक म्हाका ताणें धाडला म्हणून तो सांगता. वय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, अपुर्बायेची उतरां. देवाचो प्रेरकत्व ताचेर आसा म्हणलें तो स्पश्ट रितीन कळीत करता. आनी ही खबर ताणें पासाची ती बरी सुवार्ता केवल ग्रेस्तांक मात्र न्ही, दुर्बळ्यांकी, सर वर्गाच्या लोकांकी म्हणलें तो कळीत करता. आनी अशें विविध रितीच्या कश्टांत दुखींत आसलेल्यांक आपणाचो शेवट जारी करूंक तो ह्या संवसाराक येता. देखून मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आयच्या उतरांनी जेजू कित्याक ह्या संवसाराक आयलो म्हणलें आमी आयकलें. प्रत्येक रितीन आमी आयकलें, सांडून गेल्ल्यांक सोदूंक. कोण पुरा सांडून गेल्यांक तांकां सोदूंक आनी बचाव करूंक तो आयलो म्हणलें कळीत करता. देवाच्या राजाची बरी खबर परगट करीचे म्हणले आशेन जेजू ह्या संवसाराक येता. नियम शास्त्र आनी प्रवादाचें उतर संपूर्ण करूंक म्हणलें समजुनी जेजू ह्या ताच्या जिवितांत दिता. आनी सोमेत ताच्या सोडवणे पासून आपणाचो जीव दिवचे खातीर तो ह्या संवसाराक आयलो म्हणून समजयता. आनी सोमेस्ता सस्नीक जिवीत लाभोवंक, बापाक उगडापें करूंक, सैतानाची कामां नाश करूंक, समाधान हाडूंक आनी आपणाच्या जिविताचो खरो शेवट कितें म्हणलें समजूंक जेजू ह्या संवसाराक येता. देखून ह्या मिसावाच्या दिसांनी आमी आसा. जेजूचें खरें मिसाव आमकां सबारपटी मोतीक येना. आमी आमचे मिसाव ह्या संवसाराक जारी करून पळयता, पूण जेजूचे मिसाव वर्तें जावन आसलें. ते आपणाचे न्ही, बगार भावार्थाच्या दिशेन भरलेलें आनी बऱ्या कुरपेन भरलेलें, बापाच्या मोगान भरलेलें म्हणलें तो कळीत करता. देखून मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, जेजूच्या ह्या मिसावाचो आमी मोग करया. आमच्या जिवितांत जेजूच्या मिसावाचो उद्देश जारी जावचे खातीर आमी मागया. कित्याक म्हळ्यार ह्या संवसारांत आज अंधकार भरला. झुजू आनी सर्व रितीची काळी कर्तुबां ह्या संवसारार रास करतात. आज ना समाधान ह्या संवसारांत आसा. ह्या संवसारांत कारणदाय आसा. पिडा शिडा सर्व रितीचे उणेपण ह्या संवसाराक दोसता. ह्या वेळार आमी सर्वांनी सोम्यातेय आमचे मिसाव समजून घेवया आनी जेजूच्या मिसावान आदार दिवंक आमी प्रयत्न करया. ही मिसाव जारी करूंक देव आमकां आदार दिवन दी. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, जेजू लागीं ह्या घडी आमी मागया. जेजू, तुजें मिसाव वर्तें, तें मिसाव जारी करूंक म्हणून ह्या संवसाराक तूं आयलोय आनी ह्या खातीर तुवें आपणाचो जीवस्स बली दिलोय. ह्या वेळार
आम्ही या मिसावाचो अर्थ समजून आमचें जिवीत तुज्या मोगांत जियोंक जाय अशी कृपा आमकां फांकय आनी आमचें मिसांव तुज्या मिसावांत भर आनी आमकां सर्वांक तुजी कृपा लाभय या आमी मागता तेच क्रिस्त आमच्या सुम्या मारिफात आमेन. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन.